नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. आतां कांय मुखेल खबरो. वेगवेगळ्या म्हत्वाच्यो येवजण्यो चालीक लावन बायलांक सक्षम करपाक भाजपाच्या सरकारान म्हत्व दिलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आदले मुख्यमंत्री तशेंच केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या पुण्यतिथी निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी श्रद्धांजली ओंपली. एप्रिला सावन शैक्षणीक वर्स सुरू जावपी राज्य सरकाराच्या निर्णयाक पालकांनी उक्तायला विरोध. पूर्णवेळ शाळा, हॉस्पिटल, बंदखणी तशेंच हेर सरकारी भौशीक उपेगाच्या थळार अक्षयपात्रा वरवीं कॅन्टीन सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. विकसीत भारत करतना नारी शक्तीक सक्षम करपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विशेष म्हत्व दिलां. बेटी बचाओ बेटी पढाओ, राजकारणांत बायलांक 33% आरक्षण, बायलांची जावपी अत्याचार आड खर कायदे, उद्देग मळार संद आनी वेगवेगळ्यो म्हत्वाच्यो येवजण्यो चालीक लावन बायलांक सक्षम करपाक भाजपाच्या सरकारान म्हत्व दिलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. बायलांक सक्षम करपाक चालीक लायिल्ले कायदे, तांची अंमलबजावणी आनी फुडारांत हे विशीं घेवपाचे म्हत्वाचे निर्णय ह्या विशयाचेर ते गोंयांत आयोजीत केल्ल्या 3 दिसांच्या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक उलयताले. ह्या वेळार राष्ट्रीय बायल आयोगाची अध्यक्ष विजया रहाटकर, गोंय राज्य बायलां आयोगाचे अध्यक्ष रणजिती पै तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. बायलांक सक्षम करपाक सरकारान ज्यो येवजण्यो चालीक लायल्यात ताचो लाव बायलां मेरेन पावयात तशेंच बायलां आड जावपी अत्याचार आड कायद्या प्रमाण खर कारवाय करात अशें ह्या वेळार विजया रहाटकर हांणी म्हळें. जाल्यार गोंयांत सध्या बायल आयोग कसली प्रकरणां हाताळटात ते विशीं रणजिता पै हांणी म्हायती दिली. 3 दिसांच्या कार्यावळींत 9 राज्यांतल्या 24 जिल्लोधिकाऱ्यांनी वांटो घेतलो. आदले मुख्यमंत्री तशेंच केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या पुण्यतिथी निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मिरामारा वयल्या समाधी स्थळाक भेट दिवन श्रद्धांजली ओंपली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांचे वांगडा समाधी स्थानार मनोहर पर्रीकार हांच्या पुतळ्याचेर पुष्पहार आनी पुष्पचक्र अर्पण करून श्रद्धांजली ओंपली. ह्या वेळार मुख्य सचिव डॉ व्ही कांदवेलू, उत्तर गोवा जिल्लोधिकारी डॉ स्नेहा गिते, आयजीपी उमेद सिंग बिश्नोई, दक्षिण गोवा जिल्लोधिकारी इग्नाक लिटस, मनोहर पर्रीकार हांचे पूत उत्पल पर्रीकार हजर आशिल्ले. मनोहर पर्रीकार हे आधुनीक गोंयचे शिल्पकार आशिल्ले. तांकां जाय आशिल्ले प्रकल्प पुराय करून गोंयची उदरगत करपाचो वावर सदांच चालू उरतलो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयले. आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचें नांव घेतल्या शिवाय एकूय दीस वचना. पर्रीकार हांचो आदर्श घेवन भावी पिळगी लेगीत गोंयच्या जडणघडणीत योगदान दितली हातूंत दुबाव ना अशें भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयले. उपरांत मुख्यमंत्र्यान ज्येश्ठ पत्रकार श्रीमती सुहासिनी प्रभुगांवकार हांणी बरयल्ल्या व्यक्तिमत्वां शिमेपलतडची ह्या कोंकणी पुस्तकाचें विमोचन केलें. एप्रिला सावन शैक्षणीक वर्स सुरू जावपी राज्य सरकाराच्या निर्णयाक आम आदमी पक्षाची फुडारी सिसील रॉड्रिक्स हांच्या फुडारपणा खाला आयज उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या पालकांनी एकठांय येवन विरोध करपी निवेदन पर्वरी शिक्षण संचालनालयाक दिलां. गोंयांत अदीक गरमीचो हंगाम अशा वातावरणांत शाळा सुरू करप योग्य जायना. तशेंच सकाळी 11:30 शाळा सुटपाचो निर्णय पालकांक तांच्या भुरग्यांक शाळेंतल्यान हाडपाक योग्य थारना. शाळेच्या पाठ्यपुस्तकांनी ज्यो चुको आसात त्यो शिक्षण खात्यान पयलीं सारक्यो करच्यो. राज्यांतल्या कांय शाळांनी प्रसाधन घर, लायटी सारक्यो मुळाव्यो सुविधा ना. अभ्यासक्रम पयलीं भशेन आसतना शाळा बेगीन सुरू करपाचें कारणूच कितें असो प्रस्न पालकांनी ह्या निवेदनांतल्यान शिक्षण खात्याक केला. तशेंच एप्रिला सावन शैक्षणीक वर्स सुरू करपाच्या निर्णयाच्या फाटभुंयेर पालकां कडल्यान तशेंच शाळेच्या पालक शिक्षक संघाक हरकती तशेंच सुचोवण्यो दिवपाक फक्त 5 दिसांचोच वेळ दिला. तातूंतले 3 दीस म्हळ्यार 14 तारखेक होळी, 15 तारखेक शेनवार आनी 16 तारखेक आयतार आयिल्ल्यान पालकांक हरकती आनी सुचोवणी दिवपाक फक्त 2 दिसांची मुजत दिल्या म्हूण पालकांनी तिडक उक्तायल्या. सरकारान शैक्षणीक वर्स एप्रिला सावन सुरू करपाचो निर्णय बदलचो अशी मागणी ह्या वेळार पालक तशेंच पालक शिक्षक संघटनेच्या वांगड्यांनी केल्या. साळगांव, कळंगूट आनी शिवोलेच्या हेर विद्यार्थ्यां सयत 9वी आनी 10वी इयत्तेच्या विद्यार्थ्यांक ह्या वर्सा सावन शाळांनी मध्यान आहार दितले अशी घोशणा मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. शाळांतल्या विद्यार्थ्यांक मध्यान आहार दिवपाक राज्य सरकारान इस्कॉन संस्थेच्या अक्षय पात्र ह्या कॅटरिंग सर्विसीक काम दिलां. अक्षय पात्राच्या 78व्या रांदच्या कुडीचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जालें. राज्यांतल्या शाळांनी आपमजत गटा वरवीं दिवपी मध्यान आहाराचें कंत्राट सरकार रद्द करचें ना, मात तांणी अन्नाचो दर्जो आनी पौश्टीकताय सांबाळची अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. पूर्णवेळ शाळा सुरू जायत जाल्यार अक्षय पात्रा वरवीं दनपारचें जेवणूय सरकार विद्यार्थ्यांक दितले अशें तांणी म्हळां. हे शिवाय हॉस्पिटल, बंदखणी तशेंच हेर सरकारी भौशीक उपेगाच्या थळार अक्षय पात्रा वरवीं कॅन्टीन सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. साळगांव आपत्ती वेवस्थापनाच्या केंद्रांत जशी ही रांदची कूड सुरू केल्या तशेंच दक्षिण गोंयांतूय विद्यार्थ्यां खातीर मध्यान आहार पुरवपी अक्षय पात्राची रांदची कूड सरकार सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. सध्या अक्षय पात्रा वरवीं देशांतल्या 23 लाख विद्यार्थ्यांक मध्यान आहार दितात. विद्यार्थ्यांक शैक्षणीक बरे साधन सुविधा मेळपा सयत बरो आहारूय मेळप गरजेचें अशें ह्या वेळार अक्षय पात्राचे वेवस्थापकीय संचालक चंचलपती दासा हांणी म्हळां.
ह्या कार्यावळीक साळगांवचे आमदार केदार नायक, शिक्षण खात्याचे सचिव प्रसाद लोलयेकार, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते, नॅशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडियाचे अधिकारी दिलीप आझमी, पालक, विद्यार्थी आनी साळगांवचे पंचायत मंडळ तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द इडियम चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गांधर्व महाविद्यालयाच्या बालभवन पणजी केंद्राचो नोव्हेंबर-डिसेंबर 2024 संगीत, गायन, वादन आनी नृत्य परीक्षांचो निकाल जाहीर जाला. सविस्तर निकाल गांधर्व महाविद्यालय मुंबयच्या संकेतथळार आसा आनी विद्यार्थ्यांनी आपली प्रमाणपत्रां 31 मार्च म्हणसर घेवन वचची अशें संचालक मनोज सावयकार हांणी कळीत केलां. गोंय विद्यापीठात पेपर फूट जाल्ल्याची कसलीच कागाळ ना, तशेंच विद्यापीठात पेपर फुटी जाल्या अशें सिद्ध करपी पुरावो लेगीत ना अशें गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल बी मेनन हांणी म्हळां. ह्या प्रकरणात तथ्य आसा काय ना ताचो सोद घेवपाक 2 मनशांची खासा समिती नेमल्या. 48 वरां भितर ही समिती अहवाल दितली. ते उपरांतची फुडली कारवाय जातली अशें कुलगुरू हरी मेनन हांणी सांगलां. जाल्यार चवकशी सुरू आसतना संबंदीत दुबावीत असिस्टंट प्रोफेसर प्रणव नायक हांकां निलंबीत केला. इतल्या मजगतीं गोंय विद्यापीठाच्या एका प्रोफेसरान विद्यार्थी आशिल्ल्या आपल्या इश्टिणी खातीर पेपर फुटी केल्ल्या प्रकरणात तांकां निलंबीत करात अशी मागणी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेच्या गोंय फांट्याच्या वांगड्यांनी केल्या. तांणी गोंय विद्यापीठ आवारांत आंदोलन केलें. जाल्यार काँग्रेसीच्या NSUIच्या विद्यार्थी संघटनेन हे विशीं आक्षी पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केल्या. गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या विद्यार्थी संघटनेन ह्या प्रकरणात दोशी आशिल्ल्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी केल्या. कुंकळ्ळी मतदारसंघा खाला आशिल्ल्या बाळी पंचायत वाठारांतल्या रस्त्यांचे 6.5 कोटी रुपया खर्च करून हॉटमिक्स डांबरीकरणाचें काम सुरू केलां. आयज ह्या कामाचें उक्तावण विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केलें. आपल्या मतदारसंघा खाला येवपी बाळी वाठारांतल्या सगळ्या रस्त्यांचें डांबरीकरण पावसाच्या आदीं पुराय जातलें अशें आश्वासन आलेमांव हांणी ह्या वेळार दिलें. सध्या बाळी वाठारांत 10 किलोमीटर आनी आंबावली पंचायत वाठारांत 13 किलोमीटर रस्त्याचेर डांबर घालतले. ह्या डांबरीकरणाक लागून प्रवाशांक फायदो जातलो आनी ह्या वाठारांतली येरादारी सुरळीत जातली. थळाव्या लोकांक दिल्लें उतर आमी शक्य तितले पुराय करपाचो यत्न करतात अशें तांणी सांगलें. कुंकळ्ळी गट काँग्रेसीचे अध्यक्ष आशिष नोरोना, बाळीचे सरपंच गोविंद फळदेसाय, पंच वांगडी नविता फळदेसाय, हर्षद परीट, पीटर फर्नांडीस आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. 2025-26 शिक्षणीक वर्सा सावन आनीक 200 शाळांक कोडिंग आनी रोबोटिक्स वर्ग घेवपी लीड शाळा म्हणून मुखार येतल्यो आनी उपरांत राज्यांतले सुमार 20,000 विद्यार्थी रोबोटिक शिक्षण पांख्या खाला येतले अशें केर्स प्रकल्प जाळवणदारांनी दिल्या. कोडिंग आनी रोबोटिक्स अभ्यासक्रम गोंयांतल्या 6वी ते 8वी वर्गांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांनी शिकयतात. कोडिंग आनी रोबोटिक्स एज्युकेशन इन स्कूल म्हळ्यार केरेस येवजणे खाला ही येवजण चालू आसा. 2022-23 वर्सा सुरू जाल्लो हो अभ्यासक्रम शिकोवपा खातीर ह्या शाळांनी प्रगत मुळावी बांदावळ सज्ज केल्या. सध्या 7,700 विद्यार्थी शिकतात. 2024-25 वर्सा ही नोंदणी वाडून 11,000 विद्यार्थ्यां मेरेन पावली. आतां नव्यान हो आंकडो सुमार दुप्पेटीन वाडटलो असो अदमास आसा. वास्को मतदारसंघातले भितरले रस्ते फुडल्या 4 म्हयन्यां भितर हॉट मिक्सिंग करून पुराय करतले अशी माहिती थळावे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. खबराकारांकडे उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की भितरल्या रस्त्या कडेन फाटलीं 10 ते 15 वर्सां दुर्लक्ष जाल्ल्यान थळाव्या लोकांक ताचो खूब त्रास जाता. फुडल्या 4 म्हयन्यां भितर सगळ्या भितरल्या रस्त्यांचे हॉट मिक्सिंग करपाची प्रक्रिया पुराय जातली आनी त्या उपरांत मागीर शारांतल्या सौंदर्यीकरणाच्या कामाक हात घालतले. मजगतीं आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या पुण्यतिथी निमतान बायणा रवींद्र भवन हांगा आमदार संकल्प आमोणकार आनी आमदार दाजी साळकार हांणी पर्रीकार हांकां आर्गां ओंपलीं. गोंय राज्य सरकाराच्या समाज कल्याण संचालनालयान 25 वर्सां वा चड काळ अनुसूचित जातीच्या कल्याणा खातीर काम करपी व्यक्ती कडल्यान डॉ. आंबेडकर सामाजीक पुरस्कारा खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. 14 एप्रील 2025 दिसा डॉ. बाबासाहेब आंबेडकर जयंती दिसा रोख 25,000 रुपया, शाल, श्रीफळ आनी प्रशस्तीपत्र स्वरुपात पुरस्कार भेटयतले. अनुसूचित जातींतल्या घटकांचो सामाजीक, आर्थीक, शिक्षणीक आनी सामान्य जिणेचो दर्जो सुदारपा खातीर काम करपी व्यक्तींक प्रोत्साहन दिवप हो ह्या येवजणेचो उद्देश आसा. ह्या पुरस्कारा खातीर 60 वर्सां पिरायेवेली गोंयकार व्यक्ती अनुसूचित जातीच्या कल्याणा खातीर फाटलीं 25 वर्सां काम करपी आसपाक जाय. इत्सूक व्यक्तींनी अर्ज आनी चड म्हायती खातीर समाज कल्याण संचालनालय हांगा कामाच्या वेळेत संपर्क करचो. पुराय भरिल्ले अर्ज आवश्यक दाखल्या सयत स्विकारपाची निमणी तारीख 1 एप्रील आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. वेगवेगळ्यो म्हत्वाची येवजण्यो चालीक लावन बायलांक सक्षम करपाक भाजपाच्या सरकारान म्हत्व दिलां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
आदले मुख्यमंत्री तशेंच केंद्रीय संरक्षण मंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या पुण्यतिथी निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी श्रद्धांजली ओंपली. एप्रिला सावन शैक्षणीक वर्स सुरू जावपी राज्य सरकाराच्या निर्णयाक पालकांनी उक्तायला विरोध. पूर्णवेळ शाळा, हॉस्पिटल, बंदखणी तशेंच हेर सरकारी भौशीक उपेगांच्या थळार अक्षय पात्रा वरवीं कॅन्टीन सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.